दिवचल पालिका मंडळाच्या उपनगराध्यक्ष पदार दीपा पळाची निवड झाली। तिका बिनविरोध वेचून काढल्या। दिवचल वाठारान उदरगतीची पावला उखलतली। दीपा पळान उतर दिला। उपनगराध्यक्ष पदाक 2 नगरसेवकांनी उमेदवारी अर्ज दाखल केले। एकल्यान उमेदवारी फाटी घेतली आणि दीपा पळ उपनगराध्यक्ष पदाचेर वेचून आयली। आपण उदरगतीची कामा मुखार व्हरतली अशें नव्यान वेचून आयिल्ल्या उपनगराध्यक्षान प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना सांगले। पहिल्यान पयली दीपा आमचे पळ हेजे खूब खूब अभिनंदन। आयज इलेक्शन जालें व्हायस चेअरपर्सनाचे बिनविरोध जाले। हांव आमचे गोयचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे मार्गदर्शन आमकां बऱ्यापैकी लाभले। डेव्हलपमेंट बाबतींत तूं कितें करूंक करता? आनी खूब कामां आसा वाडा उरल्या म्हजी कामां ती हांव थोडी उरल्या ती म्हाका हांव करतलें आनी म्हाका आमचो आमदाराचो बी म्हाका मातसो थोडो आमदार म्हाका बी खूब सपोर्ट करतलो आमचो डॉक्टर शेटये। कित्याक म्हाका कसलेंय काम करतले जाल्यार ताका एनओसी जाय पडटा आनी म्हाका आमदार बी असो खूब सपोर्ट करता। म्हाका खूब केल्लो आसा तशें हांव उरल्या ती कामां बी हांव खूब करतलें आनी अशें हांव गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।